आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास. प्रथमच आयोजित करण्यात आलेल्या 2 दिवसीय आदिवासी महोत्सव 2025 च्या आयोजनाला उत्स्फूर्त प्रतिसाद मिळाला. महोत्सवाच्या दुसऱ्या दिवशी कलारंग उत्सव अंतर्गत पारंपरिक आदिवासी नृत्य, संगीत आणि हस्तकलेच्या सादरीकरणानं उपस्थितांची मने जिंकली. आम्ही पळयता की आता आधुनिक काळात आमची जी परंपरा आसा खंय तरी शेणत चल्ल्या आनी जेन्ना अशे कार्यक्रम म्हणजे ऑर्गनायज करता नमन आसूं तितूंतल्यान आमचो कल्चर खंय ना खंय फुडें वचपाचो म्हणजे काम करता आनी भुरग्यांक तरणाटेचे भुरगे आसा तांकां एक माची मेळटा जेणे करून जे आमच्या गांवांत जे भुरगे आसा तांकां माची मेळटा आनी ती आपले कला सादर करूं शकता. तशेंच हो जो ग्रूप पंगड आसा आमचो गुरुकला मंडळ म्हणजे हो ग्रूप आमी इव्हेंटाक म्हणून केन्ना वचनासली पण अशा कार्यक्रमाक लागून आमकां पयल्याच फावट म्हणजे आमचो सगळो पंगड हांगासर पार्टिसिपेट जावपाक येयला. हो कलारंग जेंच्यांनी जे वेवस्थापक आसा तांचें हांव खूब अभिनंदन करता की तुमी असोच हो कार्यक्रम करीत रावा, इव्हेंट करीत रावा सो दॅट आमकां आनीक बरे तरेन आमची कला दाखोवपाक एक संद मेळटली. एक भुरगो आतां म्हणल्यार चल्ला कलेचे अशें चड घेवन बसता तितले मोबायल सो तांकां सांगूं येता की कला ही आमी सांबाळपाक जाय. जाणटेनी सांबाळत घेवन आयिल्ली आसा ती आमकां आमची खांद्यार आमकां फुडें व्हरपाक जाय. प्रत्येक जी कला आसा ती प्रत्येकाच्या दारांत पावपाक जाय सो त्या खातीर आपलें फुडें करप त्या कारणान बाकीचे भुरग्यांक फुडें सरतले. पूण ती कलेन बदल करता आसतना आमकां खंय ना खंय आमची पारंपारीकता आसा पळय ती जपोन हे जे इव्हेंट आसा म्हणजे कलारंग आसा तो आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी तो असोच टिकोवन उरपाक जाय. आनी म्हाका अशें दिसता की दर वर्सा हो इव्हेंट करचो कारण आमकां तरणाट्यांक एक नवी संद मेळटा, विचार करपाची एक संद मेळटा आनी नवें कितें तरी लोकां फुडें दाखोवपाचें एक म्हणजे वेगळो हांगासर धीर मेळटा. हांगा जो आदिवासी महोत्सव आसा पयली फावटी ऑर्गनायज केला कशी पद्दती आयोजन आसलें आतां पर्यंत जो आमी पळयला म्हणजे वेवस्थीत आसा सगळें आनी फुडें वेवस्थीत आसतलें कारण म्हणजे वेळ म्हणजे ग्रुप्सांक एकठांय करप किंवा कशें जाता पंगडांक म्हणजे खूब पयसल्यान येता केन्ना केन्ना टायम पावना आनी कमी टायम पडटा आमकां येवपाक खूब म्हणजे पयस पडटा त्या वेळार जेन्ना म्हणजे हांव कितें म्हणटा की ऑर्गनायझरांनी सगळ्या पंगडांक समजून घेवपाक जाय जेन्ना केन्ना म्हणजे वेळ जाता कारण खूब पयसल्यान येता आनी भुरगीं प्रत्येक पंगड आसा पळय ते राताचे दीस करून हांगासर प्रॅक्टीस करून येता 3-4 पर्यंत प्रॅक्टीस करता. म्हाका अशें दिसता की ऑर्गनायझरांनी तांकां डायरेक्टली डिस्क्वॉलिफाय न करता तांकां एक संद दिवपाक जाय, तांकां सगळ्यांक एकठांय घेवन फुडें वचपाक जाय जाल्यारूच हो कलारंग आसा पळय ते येता त्या पिढ्या चालू उरतलो.
समाजा भितर आशिल्ली ओढ आपल्या फाटले आयिल्ली ती पिळगी आसा ती आपल्या परस सरस जावची यशस्वी जावची मानाचो तांकां स्थान मेळचें समाजा भितर एक बरें व्यासपीठ मेळचें ह्या उद्देशान सदांच सगळ्यांक प्रेरीत करीत आसतात। आयज आमी पळयलें की सुंदर अशें स्वागत गीत हे घडोवन हाडलां तांणी सगळे एसटीचे आनी ह्या भागांतले भुरगीं म्हणजे कितले तांचे हांव प्रत्येक तांचे एका वाक्यान खास आयोजन केल्लें खास अशें ताची स्क्रिप्ट बरयली त्या सगळ्याक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कारण अशा भुरग्यां मदीं एक स्फूर्ती हाडपाक जाय म्हणटाली ती की आमचो हो समाज मुखार वचपाक जाय समाजाक बळगें मेळपाक जाय समाजाक बलस्थान मेळपाक जाय आनी त्या गितांतल्यानच मंगेश बाबाक आनी आमच्या दिलीप हांकां जे स्वर्गेस्त आसात तांकांय तांणी आपले श्रद्धांजली अर्पीत केल्ली आसा कितलें सुंदर गीत आनी कितलें म्हणजे आत्मविश्वासान तांणे गायलें आनी हांव पळयतालो की गोविंद बाबा कडेन तांकां त्या गितान भितर रममाण जाल्ले हांव मागता गोविंद बाबा कडेन असले भुरग्यांक मुखार व्हरपा खातीर आनीकय खंय असले जर जाय तांकां माची दिवची आनी ताणें केल्ले ह्या कश्टाचे चीज दुसरे कडेनय जावचें कारण इतलें सुंदर गीत आनी ह्या आदिवासी समाजा खातीर खास लिखीत केल्लें गीत मेळप पुस्तार आसा। एक सुविचार प्रत्येक महोत्सवांतल्यान आज आमच्या भुरग्यांच्या मना भितर जर प्रतिबिंबीत जर जालो जाल्यार म्हाका दिसता ह्या महोत्सवाचें सगळ्यांत यश अशें आमी म्हणपाक शकता। अशे तरेचे खेळ घडे अशे तरेचे माल घडे ह्याच महोत्सवांच्यान आज निर्माण जातात हेवूय हांव तुमकां तितलें सांगपाक सोदतां। आज आमचे आमदार म्हजे कलीग तडफदार अशें नेतृत्व सांगे मतदारसंघांतल्यान आज गोंया खातीर दिल्लें आसा जाचें नेतृत्व जालें वक्तृत्व ह्याच बळाचेर आपलें कर्तृत्व साध्य केल्लें आसा। ताणें ज्या प्रकल्पाची नांवां घेतली तो एक नियोजन लागता म्हणून हांव सदांच एक ठामपणान एका व्यक्ती गोष्टीचेर हांव सामको एक प्रकर्शान हांव फुडाकार घेता तें म्हणल्यार नियोजन। म्हाका खबर ना ताणें म्हणलें की म्हजें रवींद्र भवन ज्या जाग्याचेर जातलें ताणें 2 पावलां मुखार मारिल्लीं आसात की हें पर्यटन स्थळाच्या माध्यमांतल्यान 200 लोकांक रावपाचो एक व्यवस्था जावपाक जाय आणि त्याच 200 लोकांक सांजेचे मनोरंजन करून घेवपा खातीर आपले कलात्मक गुण घेवपा खातीर एक लागे व्यासपीठ जावपाक जाय म्हणजे दूरदृष्टिकोन कसो आसपाक जाय। आपले सर्वांगीण जर विकास जर जातलो जाल्यार हे सगळे काही गोष्टी आसच्यो पडटात पूण हे त्याच मनशाचे भितर आसता ज्या मनशान खरोखरूच नेतृत्व म्हणल्यार कितें तें आज हांगा येवचे पयलू आज दाखोवन दिल्ले आसात। ते आदरणीय सुभाष बाब हांव ताका वेळीपूच म्हणटलो ताणें म्हणिल्लें वेळीपूच म्हणून कारण सुभाष बाब वेळीपान कारण आमचो प्रकाश वेळीप बाब जो आसा तो आमगे दोगांचो गुरू जावन आहा। तो सदां सांगता आपले 2 जे खडेकार जे केन्ना भाशणांत तो उलयता आपले 2 खडेकार जे मालगडे जे आसात ते आज गोंय विधानसभेन पाविल्ले आहा। हांव एकूच गोष्ट सगळ्यांक सांगपाक सोदतां जो मनीस खूब तिडकीवान आसता वो तिडक प्रत्येक आसपाकूच जाय। ज्या मनशा भितर तिडक जर ना न्ही तो मनीस आपल्या वैयक्तीक स्वार्था खातीर जगपाचो प्रयत्न करता किंवा राजकारणाचो आस्वाद घेवपाचो प्रयत्न करता। ज्या मनशा भितर पोटतिडक आसा तोच मनीस लोकां खातीर जगता कारण ताका खबर आसता म्हजें हें काम जर आडयलें जाल्यार तें म्हजें काम न्ही तें लोकांचें काम आडयलें आनी ह्याच लोकांक लागून आमी थोडेशे दोगूय आमी मातशे एग्रेसीव जावन आसात। हांव सदांच म्हणटा ज्या जाग्याचेर एग्रेशन आसतलें त्या जाग्याचेरूच प्रोग्रेसीव मतदारसंघ आसतलो हें आज सुभाषबाब फळदेसाय दाखोवन दिल्लें आसा। कारण येता आसतना हांव सुभाषबाब फळदेसाय कडेन उलयतालो म्हजो इश्ट सुर्याबाब नायक आनी आमी एक रिवणेची एक आमी पंचायत बांदतात। म्हाका खबर ना की बाबा अशें जाल्लें आसा म्हणून हांवें ताका कॉन्ट्रॅक्टराक थंयच आमचे आदरणीय आमदार येवचे पयलू कारण आदरणीय आमदार म्हाका दिसता म्हज्या खात्यांतलो हो वयलो असो प्रयोग आसतलो की अशी तरेची पयली अशी एक वास्तू आसतली जी एंटायर विलेज पंचायत बॉडी आनी आमकां दाखोवन दिवपाक जाय RDA डिपार्टमेंट म्हणजे ग्रामीण विकास यंत्रणा जी आसात पयली ती ग्रामीण विकास यंत्रणा अशे तरेचे प्रकल्प घेवन एक संकल्प घेवन आज तो लोकां खातीर एक लोकार्पण करता आसतना आनी म्हणूनच त्या कंत्राटदाराक हांवें सांगिल्लें आसा फोन करून तूं काम सुरू कर बाकीचे सगळे कितें फॉर्मेलिटीज आसा त्यो मागीर करुया पूण डेफिनेटली एक सुसज्ज अशें आनी सुंदर अशें रिवणाचें एक विलेज पंचायत हे कित्या खातीर हो लोकोत्सवाचो किंवा आदिवासी महोत्सव जो आसा हो फक्त महोत्सव न्ही तर विकासाचो हो उत्सव जावन आसा। बौद्धीक विचारांचो देवण घेवण घेवपाना पोसवणीचो हो महोत्सव जावन आसा।